Like, subscribe, and get notified. Public toilet and washroom facilities at Cavelosim Beach have come under severe criticism, with the village panchayat highlighting their pathetic condition. Cavelosim, regarded as one of Goa's crown jewel tourist destinations known for its luxury resorts and clean shoreline, is now facing embarrassment due to poorly maintained sanitation facilities at both beach access points. पळय हांवें मरे गेल्या त्या म्हयन्यान हांव न्ही आमगेलो चार्ल्स आहा पंचायत सेक्रेटरी सुपरवायझर आनी आमी रुटीन ऑलमोस्ट एवरी वीक जावं एवरी मंथ ऑल ट्युरिजम एरियाज आमी वयताय जावं बिचीचेर रावंड मारताय जावं आमी रोड सायड आनी आमगे टॉयलेट फॅसिलिटी आमकां 2 कावेलोसीम टॉयलेट फॅसिलिटीज आहाय दे आर इन अ व्हेरी बॅड कंडिशन. हांव गेल्या त्या म्हयन्यान सांगलेलें आनी काल हाजेर लेटरूय केल्या ट्युरिजम मिनिस्टर आनी काल ताका फोन करून सांगलेलो भितर सारकें बॅड आसलेलें पूण तेमी तें आतां सारकें केलां. हांवें फोन केल्लो रोहन कावंटी एंड देन इमिडिएटली डायरेक्टर ऑल्सो कॉन्टेक्टेड मी एंड दे सेंड एंड रिपेअर्ड. पूण इश्यू कितें आहा ही आमगेली कावेलोसीम बीच इज अ व्हेरी हाय एंड एंड आय एम द वन ऑफ द सरपंच आमचें काम आसता जें की आमगे गांवांत कितें ट्युरिस्टांक बरें जाता तें आमी चोवपाचें. इवन दो आय एम नॉट मॅनेजींग द टॉयलेट इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट हें सारकें दवरपाक. आतां पळय तुवें पळयलां तें पडटा झडटा व्हेरी बॅड आनी आमचे इतलो फॉरेन ट्युरिस्ट येता आनी येयले म्हणटकीर तांकां एक तरी टॉयलेटाक वचपाक ही तरी फॅसिलिटीज बॅड आहा जाल्यार इट इज नॉट व्हेरी गुड. इतलो लोक आमचो येता सो हांवें मागता सरकारा कडेन कावेलोसीम आमचे दोनूय टॉयलेट आनी कावेलोसीम न्हू ऑल दीस एरियाज वी शूड हॅव बेटर टॉयलेट फॅसिलिटीज. हे टॉयलेट म्हणटा ते बरे आसपा जाय.